बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या णव वर्त्या संतोषान आणि सोमयाची स्तुती आराधन करता म्हणल्या उमेदीन आमी आयल्या. आमच्या काळजान सोमया खातीर उमाळच्या मोगांत ताचें भजन करूंक आमी हांगासर आसाव. तर मोगाळ भाव भयणीनो, सोमयाच्या वैभवीत परचडाच्या हाजीरपणांतय आमी समकोया आनी ताका आमच्या काळजांत अनुभव करूंक तयार जावया. भक्तीपणान दिंब्यांनी पडोवन आमच्या सोमयाक बरो येवकार मागया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 22 पेज 31. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता. भक्ती मोना कलत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मोना खालत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. João Evangelho अध्याय 6 वाक्य 30 आणि 5. हांवन सुतो जिवीत असो उंडो म्हजे सरशी येता तो केदींच बुके उंचोना. म्हाका सतमंत तो केदींच ताणे उंचोना. वैसोबिया जिवीत असो उंडो जावन म्हज्या जिविताची तान बगोवंक बूक थांबोवंक तूं आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा येताय. ह्या आराधनाद्वारे म्हज्या जिवितांत तुज्या सांगातपणाद्वारे म्हज्या आत्म्याची तान बगोवंक हांव आयलां. तुझ्या मोगाचो आनंद बगूंक हांव आयलां सोमया. तुजो सांगात आयच्या दिसा हांव आशेतां सोमया. तुज्या बळान सक्तीन म्हजी जिणी बळवंत करूंक हांव आशेतां. म्हाका तुज्या मोगान बर, तुज्या कुडी रक्ताच्या पोशणान दादोस जाल्ली ही जिणी पवित्रायन आयच्या दिसा सांबाळूंक म्हाका कृपा दी. सदांच तुजो मोग म्हज्या काळजांत अनुभव करून दैवीक सक्तीन म्हजी जिणी पवित्रपणान जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो घास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालयता. तुजो सांगात आशेताव तुजी कृपा लालयताव. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी येत्रेता. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंता. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. João Evangelho अध्याय 8 वाक्य 12. John chapter 8 verse 12. जेजो परत्यान तांचे लागी उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो फाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना
पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. हांव संवसार असो उजवाड म्हजो फाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. मोगडा सोमिया, तुज्या उजवाडाशी येवंक म्हाका तुवें फावो केलाय. हर एक रितीन तुज्या उजवाडाच्या प्रकाशान आज म्हाका प्रकाशीत करतलोय म्हणल्या बरोवशान हांव आयलां सोमिया. ह्या आराधनाच्या वेळार तुका आमी आत्मीक रितीन मेळोवंक आशेत. हांव तुजे ते हाजीरपण आमच्या काळजांनी बगूंक म्हाका आशा आसा सोमिया. तुजो हाजीरपण असो उजवाड आमचे थंय आसतना आमकां कसलेंच भंय आसचें ना. तूं आमच्या जिविताक बळ आनी सकत दिवन त्या उजवाडाशी येशें करताय. म्हजी जिणी आयच्या दिसा परजड आय सोमिया. दैवीक सक्तीन म्हाका तूं बर सोमिया. दैवीक कृपा म्हज्या जिविताचो वांटो जावं दी. सर्व रितीनी तूं संवसाराचो उजवाड जावन आयलेलें आनी तुजो फाटलाव करता आसतना संपूर्ण रितीन म्हज्या जिविताचें समर्पण करता आसतना तो उजवाड म्हज्या कुडीच्या हर एका शिरांनी कुडीच्या हर एका सांद्यान प्रवेश जावं दी. सर्व रितीनी तुजी दैवीक सकत म्हज्या जिवांत आयच्या दिसा वाडोवन दी सोमिया. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेचो प्रकाश फांकोसो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेचो प्रकाश फांकोसो. तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लालेता. तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लालेता. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता हांव तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता हांव तुका नमन. करता हांव तुका नमन. जोन सोवांचेल अध्याय 10 वाक्य 14 आणि 15. John chapter 10 verses 14 and 15. हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता. हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता. मोगळा सोमिया, बरो गवळी जावन आम सर्वांची तूं बऱ्या रितीन आनी मोगान जतन घेताय. सदांच तुज्या त्या हिणांत आसा जय आनी थंयसर आमी व्हरतो आनंद व्हरतो संतोष बगी जय म्हणलें तूं निरंतरी आमकां सांगताय. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा सोमिया परत म्हजें जिवीत चलोवपी गवळी जावन म्हजो हो दीस चलोवंक तूं येता आसतना तेंपात येवन तुज्या त्या हिणांत आसरो घेवंक ती जतन जोडून घेवन म्हजी जिणी पवित्र करच्याक हांव आयलां सोमिया. म्हाका तूं ह्या आराधनाच्या वेळार उत्तेजीत कर. एक बरो गवळी जावन कसो म्हज्या जिवितांत तूं प्रवेश जाताय. हिणांत तुज्या वांटो दिवन हर एक रितीन म्हजें उणेंपण अस्कताय बक्षिताय.
दैवीक सत्तेन म्हजी जिणी पवित्र करताय सोम्या म्हाका तूं आयच्या दिसा प्रेरीत कर. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवसो जिविता जरी आमकां पावोसो. बरो गवळी सोम्या तूं आमकां जीव दिवसो जिविता जरी आमकां पावोसो. तुझे जिविता शेतांव आत्मिकानाक लालयता. तुझे जिविता शेतांव आत्मिकानाक लालयता. हर एक दिसा तुझे संगी सोलो काशेता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मोना कलत्या काळजा करता तुका नमन. भक्ती मोना कलत्या काळजा करता तुका नमन. करता तुका नमन. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गानी होगलाम तुका सुम्या जेजुरान स्तुती माननी महिमा तुका हो. आमचो बरो गवळी सावनायच्या दिसा तूं आमच्या जिवितांत प्रवेश जाताना सर्व रितीन तुजो आशीर्वाद आमच्या जिवितांत पडयत आसतना तुजी कृपा आशीर्वाद आमच्या जिवितांत येवन आमकां तूं पवित्र करता आसतना तुजे संगी आयच्या दिसा जियोंक आमकां कृपा दी. दैवीक सत्तेन आमकां बर तुजो आशीर्वाद आमचेर पाठोवन आमची पिडाशेर आमचे कश्ट संकट आमच्या जिवितांत समाधान दी. हर एक रितीन आमकां गुण कर सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. लुकासो वांचेल अध्याय 18 वाक्य 30 आणि 5 तावन 3:3. Luke chapter 18 verses 35 to 43. मोगळा जेसू ह्या वांजलाच्या वाचपांत विशेष करून येरिको शहर लागसार पाशार जाता आसतना कुर्ड्याक दिश्ट दिलेले आनी संतोषाचे जिवीत ताका लाभयलेले आमकां नियाळोवंक तूं अवकाश दिताय. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजून कुर्ड्याक दिश्ट दिलेली सर्व रितीन ताच्या जिवितांत आसले हर एक अडखळी पयस करून जिवीत संतोषान जियोवच्याक ताच्या जिवितांत दिश्ट पाठोवन दैवीक सकत ताच्या कुडींत भरली. आज ह्या आराधन करता आसतना विशेष करून स्वामी आमच्या जिवितांत प्रवेश जावंक आशेता. आमची जिणी पवित्र करूंक आशेता. त्या सोम्यातय आमची जिणी सदांच जियोवच्याक आयच्या दिसा ह्या आराधन आमी करना साव. बरो गवळी जावन आमकां बरें मुखेलपण ताणें दिला आनी आजून तोच दिवन आसा आनी संवसाराच्या अंत काळा पर्यंत तो दिते आसतलो. सर्व रितीने आमी चुकोवन वेता आसतना आमच्या जिवितांत आदलोन पडता आसतना सोबे आमच्या फाटल्यान आमकां सोदून येता.
आज विशेष करून हांव ह्या आराधना करता आसतना म्हज्या जिवितांत सोमयाचो आधार प्रत्येक रितीन आयच्या दिसाच्या सर्व कामांनी गरज आसा म्हणलें समजून ह्या आराधनांत वांटेली हांव जावन आसा. वय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमचो जेजू निरंतरी आमकां ताचो आदार करपा दिता. आयच्या दिसा प्रत्येक रितीन गुण करची सकत आमचेर पाठोवन आमच्या सगळ्या कुडींत, आमच्या सगळ्या कुटुंबांत, आमच्या सगळ्या कुटुंबाच्या सद्याच्या जिवितांत ती काकुळतीची दैवीक सत्यान भरलेली दिश्ट फांकयत तो आसा. त्या खातीर येरिको शहराच्या लागसार पाशार जाता आसतना त्या कुरड्याक दिश्ट लाभचें देणें त्या रितीन लाभलें. दोळ्यांची दिश्ट नातलेल्या त्या व्यक्तीक नजरेचो जेजू ते वाटेन वेता म्हणलें कळिल्लेंच दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हूण व्हडल्यान बोब मारली. कोणाची परवा ताणें केली ना. सबार जाणांनी ताका बेस्टायलें. बेस्टावनी खंयच्याय रितीन ताका वगो रावच्यांत प्रभाव घालूंक सकली ना. बगार आपल्या काळजाच्या उमाळ्यान बरोवन त्या जेजू थंय विशेष दैवीक सकत आसा. त्यांनी दैवीक सक्ते थंय आपणान विसारल्या वेळार ते बोळ सकत हर एक रितीन बऱ्यो संगती म्हाका लाभतात म्हणलें मानून घेवन ताणें बोब मारली. ताचे आत्मीक दिश्ट मोकळ्या सुमया तुजे ताव लाभच्या बरेपणाचेर आनी तुज्या हाजीरपणा द्वारे येवच्या पवित्रतायेचेर आसली. सायबा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हूण केल्ली विनंती तुवें सफळ केली सोमया. आनी ताका तुवें दैवीक प्रकाशाचो अनुभव करच्याक अवकाश कर दिलोय. सायबा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हूण ताणें विनंती केली सोमया. आनी तूं ताच्या गरजांक पावलोय. तूं ताचे थंय कणवळ आनी दयाळ जालोय. ती बापाची काकुळट आनी दयाळाय तुवें त्या कुरड्याच्या जिवितांत रुजू केली, नीज केली. आनी हर एक रितीन थंयसर जमो आसलेल्या लोकांक बापाची काकुळट आनी दयाळाय तुजे मुखांत वाळटा म्हणलें तुवें दाखोवन दिलें. कित्याक सर्व रितीन तूं कोण आनी खंयच्या रितीन तुजी ती दैवीक सत्तेन भरलेली मेसावाची जिविता पयणाची वाट आसा ती त्या कुरड्यान समजून घेतली. त्या खातीर दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हूण विनंती करूंक लागलो, बोब मारूंक तो लागलो. आपल्या काळजांत आसलो अत्रेक तुजे मुखार दवरूंक खंयचीच लज ताका बगोवंक ना. मोगाळा सोमया हर एक रितीन आपली जिणी तुका समर्पण दिवन शांत ताणें सर्व रितीनी तुजो मोग आपल्या काळजांत अनुभव करची आशा उसारली. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज आमी त्या कुरड्या व्यक्ती बरी जावन आसाव. दोळ्यांचे दीस आमकां आसा तरी आध्यात्मीक रितीन आमी कुरडे जावन आसाव. भावार्थाच्या संगतींची सोबाय आमकां गैरी जाल्या. सबार रितीनी म्हज्या अंतस्करणांत पवित्रत्व निरंतरी जागयता. हांवें सोमया थंय फाटी येवच्याक, संवसारी संगतीनी मेतेर जाल्ली जिणी जियेना जावच्याक, राग हंकार मसोर गर्वान बरोवन पेल्या थंय आसलो बरो संबंध पाड करिना जावच्याक, सर्व रितीनी म्हजो स्वंत फायदो सोदिनासतना म्हज्या जिवितांत केल्लें बरेपण नियाळन पेल्या थंय तो बरेपणाचो संकेत, ते बरेपणाचे गुण विस्तरावन दयाळायची कणवळायची करणी हांवें करच्याक
सोमी आज म्हाका आपयता ते कुर्डें पोण सांडूंक उलो दिता आनी सर्व रितींनी म्हज्या काळजांत ती आशा उपजावंक तो आपयता. मोगणा सोमिया कुर्ड्याक ताच्या जिवितांत एकच चिंताप मोतींत आसलें, तूं तेणें पाशार जाता म्हूण आयकल्लेंच दुसरें खंयचीच चिंतना ताच्या मोती काळजांत येवंक नात. बगार तुजें तावन बरेंपण लाभता म्हणलो भावार्थ. तुजें तावन सर्व रितींनी ताच्या कुडींत कुडीच्या हर एका संदांनी ती दैवीक सकत वाळटा म्हणलो बरवसो ताच्या जिवितांत उदेलो. मोगळ्या सुमी आज त्याच चिंतनान म्हजी जिणी आवरत कर. तुजे सरशीन आयिल्ल्या वेळार ह्या दान करता आसतना विशेष करून म्हज्या जिवितांत ती कृपा वाळटा. ती दैवीक सकत म्हज्या कुडीच्या शिरांनी बळवंत खातीर जावन येता म्हणलें समजून घेवन ती भावार्थाची जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. हर एक रितीन संवसाराचो उजवाड जावन बापान तुका पाठयलो आनी त्या उजवाडान सगळ्या मनशा कुळाचें जिवीत बरवशाचें केलें. बापाच्या कुशेक निरासपण येवचें बरी तुवें करूंक नाय सोमया. बगार बापाची कुशी कितें आसा, तुज्या जिवितांत कितेंय जाल्यार कश्ट येवं दी, आपल्या जिवाचें समर्पण करूंक पडल्यार फाटीं सरोंक नाय. बगार विधेयपणान आनी खालत्या काळजान बापाच्या कुशेक खालती मान तुवें घालोय. आनी आज आमी नियाळच्या त्या वांजेलाच्या वाचपांत येरिको शहराच्या त्या शहरांतल्यान पाशार जाता आसतना कुर्ड्याक ताची आशा ताच्या काळजांतले अत्रेग ताच्या जिवितांत बरेपण जोडची उर्बा तुवें सुफळ केली. दैवीक सक्तेन बरोवन ताका दिश्ट दिली. संवसारांत देवान रचलेल्या रचनेची सोबाय पळोवंक हर एक रितीन आपलें जिवीत हास्त्या उडत्या संतोषान जियोंक ताका तुवें साध्य केलें. मोगळ्या सोमया आज हांव ह्या सकाळीच्या वक्ता तुजे समकार आयला. तुजो सांगात हांव आशेतां सोमया. तुज्या सांगातपणान म्हजी जिणी बळवंत करूंक हांव आशेतां. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज जेजू म्हज्या आनी तुमच्या घरात विशीं पाशार जाता. आमकां ती खबर मेळटा की नजरेचो जेजू हेणे पाशार जाता म्हणलें लोकांन सांगचें. म्हज्या काळजा मनांत दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर म्हणून आमी भावार्थान मागोंक जाय. कित्याक हर एक पावटी म्हजे मागणें देवाचें उतर वाचता आसतना म्हजी हेर भावार्थी आचरणां सर्व रितीन हांव करता आसतना जेजू म्हज्या घरा बगलेन पाशार जाता. म्हज्या कुटुंबांत समाधान तो आशेता. म्हज्या कुटुंबांत बरेपण जायचें म्हणली आशा तो उसारता. आज जेजू म्हज्या घराते विशीं पाशार जाता आसतना कितलो भावार्थ म्हजो सोमया थंय आसा. कितलें बरेपण आनी सर्व रितीची कृपा हांव त्या सोमयांत हांव आशेता. एक बरो गवळोय जावन म्हज्या जिवितांत तो प्रवेश जाल्लो आसा. ताज्या हिंडाच्यो शेळयो जावन आमच्या गवळ्याक वळख दवरूंक आमी पावता हांव गे. आज विशेष करून सोमयान आमकां दिवचें आपोवणें स्विकार करया. सोमी आमच्या घरा येता. सोमी आमकां आदार दिता. हर एक रितीन आमची जिणी ताच्या कृपे बेसावांनी तो भरता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या वक्ता
सोमी आमकां हर एकल्याक विशेष करून आपडता. ताचो स्पर्श आमी आमच्या कुडींत बगया. एका रितीचें समाधान आमच्या कुडींत ह्या वक्ता पाशार जाते आसा. जेन्ना कुरड्याक जेजू तेणे पाशार जाता आसतना ती दैवीक सकत तेणे बोवारी आसा आनी आपणाक ती बरी करूंक शकता म्हणलें बोगा पदेलें. हे आराधन करता आसतना ती दैवीक सकत आमच्या बोवारी येते आसा. एका रितीचें बोळ आमी आमची अस्कत जाल्ली हाडां, आमची अस्कत जाल्ल्यो शिरो सगळ्यो जेजूच्या हाजीरपणान बळान भरते आसात, दैवीक सक्तीन भरते आसात. आमच्या जिवितांत हेर सबार वूण आसात. सबार तोंदरे मोतीची कुडीची पिडा आमकां दोसता. ह्या वक्ता कुड्याक आपडलेलो जेजू आमकां आपडता. ताचें हाजीरपण आमच्या जिवितांत बगया. ताची दैवीक सकत आमच्या कुडींत ह्या वक्ता वाडोवन दी. आमची कूड बळवंत जावं दी. जेजू आमकां आपडटा आसतना खऱ्या रितीन त्या दैवीक सक्तेचो अनुभव आमच्या जिवितांत प्रवेश जावं दी. आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमची जिणी सोमयाक समर्पण दिवन सोमयाच्या बेसांवांनी पवित्र आमी जावया. गावया आमी गीत दैवी गायना बुकांतावन गीत संकोई 42 पेज 132. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलेक त्या रक्तान म्हाका तूं तें लाय. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तें लाय. खून कर जेजू म्हाका खून कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तें लाय. खून कर जेजू म्हाका खून कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. मुगडा सुमया पिडेस्त स्त्रियेन तुका बावडतान आपडटा आसतना सर्व रितींनी पिडे शिरेन कश्टून आसल्या तिका तुवें बरें केलें. आज तूं म्हज्या घरा बोवारी पाशार जाता आसतना, म्हज्या घरांत प्रवेश जाता आसतना, म्हज्या मागणेच्या वेळार तुजें हाजीरपण बगता आसतना बावडतान तुका हांव आपडटा. सोमया म्हज्या जिवितांत बरी भलायकी दी, म्हज्या जिवितांत बरेंपण दी, म्हज्या कुटुंबांत समाधान दी, म्हज्या कुटुंबांत हर एकल्याचें भविश्य बरें कर, म्हज्या कुटुंबांत आसल्या हर एक आसण्याची पिडा शिडा गूण कर. म्हज्या जिवितांत आज तुजो सांगात अनुभव करूंक म्हाका कृपा दी. पेल्याच्या जिवितांत बरेंपण पासारची जिविताच्या दिसा म्हाका तूं दी. सोमया पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले, कष्ट लेख तुवें बरें केलें. पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थाना पडले, कष्ट लेख तुवें बरें केलें. भावार्थान हांव तुका सोमया पडता, पांयां तळा तुज्या सर पडता. भावार्थान हांव तुका सोमया पडता, पांयां तळा तुज्या सर पडता. सोमया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी, धनिया जेजू मागण्या घुमान तूं दी. कुरपेची जिणयेंत म्हज्या सोमया सदांच वाडोवन दी.
कुरपेची जरचिनीत म्हज्या सोमियान सदांच वाडोवन दी. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. मोगळ्या सुमया बापान तुका ह्या संवसारान पाठयतना सर्ग संवसार सोदनी जावन तुका पाठयलो. आमच्या जिविताचो सोडवणदार जावन ह्या संवसारान तूं आयलोय. पूण ते वडपण आपल्या जिवितांत दवरिनासतना खालतेपणान हर एक रितीन दुर्बळ्यांतल्या दुर्बळ्या लोकांच्या जिवितांत तूं प्रवेश जालोय. लोकांची काळजां मनां तुवें पारकिली. त्या काळजां मनांत असल्या अत्रेगाक हर एक रितीन तुवें स्पंदन केलें. त्या काळजां मनाचे अत्रेग तुवें सुफळ केलें. त्या काळजां मनांत कश्ट दिल्या हर एका लोकांक तुवें बरें केलें. मोगळ्या सुमी आज म्हज्याय काळजां मनांत सबार आटेविटे आसात. अत्रेग म्हज्या जिविताचे बरी भलायकी अनुभव करून बरें जिवीत जियोवचे. अत्रेग आटेविटे म्हज्या कामाचे, अत्रेग आटेविटे म्हज्या जिवितांत कुटुंबाच्या सणांच्या भविष्या विशयांत आसचे चिंतनाचे. आटेविटे हर एक रितीन समाधान नासलेल्या त्या जिविताच्या सन्निवेशाचे. आटेविटे हेरां संगी भाव बांधवपणाचो स्पिरीत आसा करूंक कश्ट जाल्ल्या वेळाचे. हे सगळे आटेविटे ह्यो सगळ्यो संगती तुका हांव समर्पितां सोमिया. सर्व रितीने म्हाका तूं बळवंत कर, म्हाका तूं कृपा दी, म्हाका तूं आपड. म्हज्या जिवितांत आशिल्लें सगळें उणेंपण तूं काडून उडय. तुज्या दैवीक सक्तेन म्हाका बर, पवित्र आत्म्याची सकत म्हज्या जिवितांत जिवाळ जावं दी. तुजो मोग म्हज्या काळजांत रमोवन हांवें सदांच भावार्थान जियोंक म्हाका कृपा दी सोमिया. सर्ग संसाराचो जावन आसाय तूं धनी, सर्गी थावन धाड तूं आमचे देणी. सर्ग संसाराचो जावन आसाय तूं धनी, सर्गी थावन धाड तूं आमचे देणी. पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी, भेसावानी भर म्हजी जिणी. पाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी, भेसावानी भर म्हजी जिणी. सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांती, धनिया मागण्या घुमान तूं दी. कुरपेची जरचिनीत म्हज्या सोमियान सदांच वाडोवन दी. कुरपेची जरचिनीत म्हज्या सोमियान सदांच वाडोवन दी. आपड जेजू म्हाका आपड, आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया. जल्मा दिसा बाबतींत देवाक आजरगां दितात. 8th बर्थडे रॉयसन मिनेजस. जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दितात सिल्विया डिसोजा निर्मार्गा. जल्मा दिसा बाबतींत देवाक अर्गां दितात इओना डिसोजा. 15th बर्थडे एरन एंटनी डिसोजा. खासराच्या वार्षिकोत्सव संदर्भी देवाक आजरगां दितात
29th wedding anniversary Maxim and Sylvia D'Souza. जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशीर्वादांपासून देवाक आजरगां दितात. सिसिलिया सिक्वेरा आनी कुटुंब पुत्तूर विशेष आशीर्वादांपासून रोनाल्ड सल्डाना देवाकर गणिता सेलेस्टीन सल्डाना शिरवा देवाकर गणिता प्रेमा ज्योति बेन्नीस देवाकर गणिता हरी एक गरजांपासून सेलिन नोरोन्ना देवाकर गणिता माइकल डिसोजा आनी कुटुंब बचाल देवाकर गणिता सिल्विया डिकोन्ना आनी कुटुंब जिवितांत देवाचो आदार गरजेचे म्हणले समजून घेवन आपल्या गरजो सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार दवरता. To get a suitable job soon by Rickson. To heal from sickness Cecilia Lobo. आपल्या पिडेन थावन भलायकी सोडूंक ग्रेशन वेगस. बऱ्या भलायके पासून कुटुंबांत समाधान शांती मेळचे पासून फ्लोरी डिसोजा आनी कुटुंब सर्जरी बऱ्या रितीन जावच्याक आनी बरी भलायकी फाटी मेळच्याक फ्रांसीस कार्डोजा. बऱ्या भलायके पासून आनी दैवीक संरक्षणा पासून रॉबर्ट डिसोजा गोवा. आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासून मेलनी डिसोजा. एक बरें काम मेळचे पासून क्लेविटा डिसोजा. नवीनचे दोळ्यांचे ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावच्याक हर एक रितीन दाखतेरांक दैवीक सकत लाभच्याक आनी बऱ्या रितीन ताचे दोळे गुण जावच्याक देवाचो आदार मागता. डेसी जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ जॅकलिन लोबो अँड बबली वेगस पुत्तूर. सोल ऑफ मार्क कस्टेलिनो अशोकनगर. सोल ऑफ फेलिक्स रॉड्रिगस वलेन्सिया on his first death anniversary. Soul of Benedicta D'Souza and Francis D'Souza near Marga. Soul of Luis D'Souza Mulki. Soul of Lalita Bhaskar Manikanta and Gopi. Soul of Jawahar Nazareth. Soul of Philomena Lobo Kinnigodi. Soul of Agnes and Ambrose D'Souza death anniversary of Felix Rodriguez. Soul of Philomena Lasrado Kemman Urpi. Soul of Cynthia and Walter Saldana. Soul of Apolina de Cruz and Francos de Cruz. Soul of all departed members of Dias family by Irene Dias. Soul of Constancio Fernandez Goa. Soul of Marcelino de Souza Arambol Goa. Soul of Jerome Pinto. All departed souls in the family by Sylvester Saldana. Souls in Purgatory by Sylvia D'Costa Kuwait. या आमच्या भाऊ बहिणी ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून दी मेमोरिया साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशीर्वाद आयच्या दिसा मागून घेवया. गीत नंबर ये 16 ये 16. संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारा कर गांदिता बलिदान भेटूनच्या फुडे सरता सोम्या घाल तुझे बेसा कितलो बरो सोमी तू आमा सर्वासो व्हडा मोगान पोस करताय आमचो मानता हांव सोम्या बाप न्हूत मोगासो दयेन घे प्रणाम आमचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तातय मोगाळ भावन आणि बहिणीनो हे मिसाचे बलिदान भेटोवंक आम्ही संगता जमल्या अवस्थायच्या दिसा पवित्र सभा
हंगेरीची सा एलिझाबेथ हिचे स्मरण करूक आमकां उलो दिता. दयाळाच्या कन्येद्वारी आपल्या ग्रेस्तपणाचे कुटुंबाचे जिवीत लेकीन आसतना बऱ्या करण्या मारिफात आपली जिणी देवाच्या सेवेंत तिने समर्पिली. हर एक रितीन क्रिस्ताच्या त्या मोगाचे प्रेरण ती पहिल्या थंय जाली. आज तिचे स्मरण करता आसतना विशेष करून जेजू आयच्या वांजेलांत कुर्ड्याक दिश्ट दिवचे आनी हर एक रितीन कुर्ड्यान आपलो अत्रेक सोमया मुखार दवरचो आमी नियाळटाव. सोमयान आमकांय आमच्या जिवितांत जशें कुर्ड्याक बरें केलें तशेंच आयच्या दिसा आमच्या उणेपणाच्या अस्कतकायेच्या संगतींनी दिश्ट दिता, बरी भलायकी आमकां पाठयता. तर सबार रितींनी आमी आदारल्लें उणेपण ह्या वखदा उडासा काडया. सोमया मुखार कालती जावन आमच्या जिवितांत तितसो करपा लाभच्याक देवाचो आदार आमी मागया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसोत भगवान सदां संकवार मरियेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत, सोमिया काकूत, क्रिस्ता काकूत, क्रिस्ता काकूत, सोमिया काकूत, सोमिया काकूत. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, दुबळ्या सोवे क्रिस्ताचे रोपणे वळखोंक आनी मानान घेवंक भगवंत एलिझाबेथीक तुवें कृपा दिली. तिचे विनंतीन दुबळ्यांक आनी कश्टा दुखींक सांपडलेल्यांक सदांच मैपासान पावोवंक आमकां आदार दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. मखाबेवाच्या पहिल्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एक पातकी कोंबरी उपजाली, म्हणजे अंतियोक रायाचो पूत अंतियोक एपिफेनास एका काळार हो रोमांत जामीन कैदी जावन आसलो. ग्रेकाचे राजवटकेच्या 136व्या वर्सा तो राय जालो. त्या दिसांनी इस्रायेलांत धर्मशास्त्राची पर्वा करिनासलेले थोडे जण उपजाले आनी तांणी जायत्यांक पुसलायलें. तांणी म्हळें, येया आमी आमचे भोंवती आसलेल्या अनुभवर्त्या कडेन संधान करुया, कारण आमी तांचे तावन वेगळे सरल्याव त्या उपरांत आमचेर जायतीं विघ्नां आयल्यान. ही उतरां तांकां बरी लागली. तांचे मदले थोडे जण तुर्तान रायाक मेळोवन गेले आनी रायान तांकां अनुभवर्त्यांच्या रिती रिवाजा प्रमाणे जिवोवंक परवानगी दिली. देखून तांणी अनुभवर्त्यांची साली प्रमाणे जेरुजलेमांत एक व्यायामशाळा बांदली. तांणी आपले सुनातेची खुणां धांपली आनी पवित्र सल्लो सांडलो. ते अनुभवर्त्या सवय मेळ्ळे आनी वायटाचे गुलाम जाले. आपले रिती रिवाज सांडून सकटांनी एकच पर्जा जावंक जाय म्हूण रायान आपल्या सगळ्या राज्याक बरपी आदेश दिलो. चड अनुभवर्त्यांनी रायाचो आदेश मानून घेतलो आनी जायत्या इस्रायलितांकी ताणें जाहीर केल्लो धर्म बरो लागलो. तांणी मुर्तींक बलयो भेटयल्यो आनी सापात बश्ट केलें. किसलेव म्हयन्याच्या 15व्या दिसा 145व्या वर्सा रायान होम बालयेचे वेदीचेर एक भयंकर खांटाळो उबारलो आनी जुदाच्या भोंवतणीच्या शहारांनी वेदी बांदल्यो. घराच्या दारा लागीं आनी रस्त्यांचेर तांणी दुंप लासलो. तांणी आपणाक मेळिल्ली धर्मशास्त्रांची पुस्तकां पिंजली आनी उज्यांत उडयलीं. कोणाय लागीं धर्मशास्त्राच्या पुस्तकाची प्रती आसली जाल्यार
आनी कोणी धर्मशास्त्र पाळटा म्हूण कळीत जालें जाल्यार रायाचे आज्ञे प्रमाणे ताका मरणाची शिक्षा दिताले. पूण इस्रायलांत जायती तीर रावली आनी कांयच अशुद्ध खायना जावंक तांणी दृढ निर्धार घेतलो. अशुद्ध खाण खावन दोशी जावचे प्रास वा सल्लो भश्ट करचे प्रास मोरोंक ती तयार आसली आनी ती मेली. इस्रायलांत खरेंच एक भिरांकुळो विघ्न आयलें. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. श्लोक. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. जायते मनीस तुजी नियमां सांगतात, त्या खोट्यांचो म्हाका राग येता. हे मनीस म्हजे भोंवती पास म्हणटात, तरी हांव तुजे नियमशास्त्र विसरचो ना. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. मनशाचे जुलोमेंतलो म्हाका राग, तुज्यो आज्ञा हांव पाळटलो. म्हाका कारण नासता कश्टिता ते लागीं सरतात, वय तुज्या नियमशास्त्रांत ते पयस आसात. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. तुज्या विधी नियमाची पर्वा करिना देखून खोट्यांक सोडवण मेळना. अधर्म्यांक देखताना म्हाका कांटाळो येता, तुजे उतार ते पाळिनात. तुजी खुशी करूंक सर्वेस्परा म्हजो जीव वाटय. हालेलुया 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 हालेलुया. हांवच संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी, कोण म्हजो पटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेसू येरिको शहराच्या लागसार पावतना एक कुर्डो मार्गादेगेन बसून भीक मागून आसलो. लोकांचो मो तेणे पाशार जातना जाल्लो आवाज आयकून कितें गजाल ही म्हूण ताणें विचारलें. नजरेचो जेसू हे वाटेन वेता म्हणून ताका सांगलें. हें आयकून ताणें बोब मारली, जेसू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. मुखल्यान वेतेल्या लोकान तोंड दांप म्हणून ताका बेस्टायलें, पूण तो जेसू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून आनीकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारी लागलो. तेव्हा जेसू रावलो, ताका आपणा सरचीन हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो सरशी पावतस जेसून ताचे लागीं विचारलें, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? सायबा, म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हळें कुर्ड्यान. तवळ जेसून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेसू फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सक्कड लोक देवाक नावाडूंक लागलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C20 C20. आबा बापा सर्गींच्या घेवुंडो घेवा. रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलू. उंड्या वायना संगी बापा, जीवन आमचे दिता तुका. पुरो आमकां तुजी कृपा, दुसरे खंयचे आमकां नाका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमची नक्की आपूय शुभेच्छा दवा सर्वीस पोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुता स्वपरिमीत मोग भक्तीपणी आमी संभ्रमताव. तांचो वांटो घेवन तुज्या भक्तां परी तुज्या आनी पिल्याच्या मोगान दिसान दीस वाडोवंक आमकां फावो कर.
आमच्या सोमिया जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आम्ही ती सर्वेस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. आम्ही करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तय आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आम्ही दिन वाचता जाल्यार हे तुजेन आमकां आनी एक देणे. आमच्या दिन वाचण्याच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल सडना तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आणि संसार आणि देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुझे कीर्तन निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस पोतो सर्गानी संसार परला तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोस पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साणे मेळशाक तुमचे बसोत आनी सुमेस मनशा बसोत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडा आसा करात. बावडतसो गुट परगटूया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या सडवंदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मदीं देवाचे माये संगाती भगेवन जुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सा एलिझाबेथ सांत आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनाडमेट्स आनी यस्वेडी मार्तिरां संगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया.
आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिताव, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. त्यारच वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुझी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. मेळटली. गीत नंबर D23 D13. Yesu mia, ye tu धन्या, स्वागतम करता तुका. मुझे संगी एक जा सैर्या सर्गीच्या, ये तू रास कर काळजान मुझ्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा भोव पवित्र जेवणात आमी वांटो घेतला देखून तुका आमी काळजान तावन दिन वाजता. जशें भाग्यवंत एलिझाबेथान तांबान आसतना तुजी भक्ती आनी अपरिमीत मोगान तुजे परजेची सेवा केली, तशेंच आमच्या भावा भयणीचे जाकरेंत आमचे जिवीत करसूंक आनी अशी काळजान तावन तुजी खरी भक्ती करूंक आमकांय कृपा दी म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, somnia kami अर्घा दिव्या. Alleluia, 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 somnia kami अर्घा दिव्या. Alleluia. सोमी कितलो बरो खालतो आनी बोळो, ताच्या नावाक गावया आमी. Alleluia. ताच्या नावा गावया आमी. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्घा दिव्या. Alleluia, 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 सोम्याक आमी अर्घा दिव्या. Alleluia. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगवंत कुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. मोगच्छनो दैविक लोरेतेर मंदिर कार्नाड मुल्कींत आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरे वर्साची यात्रेका जावच्याक
एक विशेष कुटुंबाचे संमेलन असा केला. ह्याच नोव्हेंबराच्या 20 आणि 8, 20 आणि 9 आणि 30 तारीख 28, 29, 30 सकाळी 9 तावन 5 वरार येवन वशेत वा रावयेत. आमी हे विशेष कुटुंबाचें संमेलन हातूंत कुटुंबा खातीर विशेष शिकोवन आराधन तशेंच कावन्सलिंग आनी निमाणे कुटुंबाचो जुबलेव आचारांनी आसतलो. देखून ह्या खातीर तुमी येया, हेरांकी तुमी आपोवन हाडा. विशेष कुटुंबाचें संमेलन नोव्हेंबर 20 आणि 8, 20 आणि 9, 30 शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दिसांचें. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.